मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता. आयच्या पयल्या वचपाचो अपोस्तल आमकां सांगून आसा आमी पयसबेन जिवन आसतना आमी जागृत रावूंक जाय. कित्याक पटकिरी शिकोवण दितले येवन घेवन आमकां देवातान आनी पयसबेतान अलग करून पळयतात. देवा ते सत मनिनात, स्वार्था ते मानून घेयनात, क्रिस्ता ते सत मनिनात आनी आमकां चूक समजणी दिवन घेवन आमकां क्रिस्तांत हावन आनी पयसबेत हावन ते अलग करतात. ते देखून आमी जागृत रावूंक जाय. पयसब आमकां स्वार्था मान प्रगट करता, देवाचे उतर प्रगटता आनी आमकां खरी शिकवण दिता. ते आमी आयकून घेवन त्या प्रमाणे आमी जिवंक जाय. पयसबेन आमकां दिल्या भावता प्रमाणे आमी जियेल्यार, शिकवणे प्रमाणे आमी जियेल्यार आमी जिवीत बरें जाता आनी आमी सासणे जिवी जोडूंक शकता. आजकाल जायती भाव भयणी पटकिरी शिकवण आयकून घेवन इगर्जमतेंतान पयस वसात आसात वा इगर्जमतेंतान पयस वयचें सुलभ पण फाटीं येवचें कठीण जावं पावता. त्या देखून पटकिऱ्या शिकवणे आमी बली जायनासतना पयसबेन आमकां दिल्या शिकवणे प्रमाणे आमी जिवच्याक जुवां अपोस्तल आमकां हो संदेश दिवन आसा. तशें आयच्या बांजलांत आमी जुवां बावतिस्ता विशयांत आमी आयकलें. सरेस्परा देवान जुवां बावतिस्ता ह्या संवसारांत धाडलेलो आपल्या पुताच्या येण्या लोकां तयाराय करच्याक. जुवां बावतिस्त येता, सादी बोळी कालती जिणी जी येता, आपणाची तयाराय करता, उपरांत लोकां मदें येवन घेवन तांकां सोम्याच्या येण्यान तो तयार करता. तुवें पातकी जिवी सोडात, बरी जिणी जियेयात, तांकां उदकाचें स्नान दिवन घेवन सोम्याच्या येण्यान तो तयार करता आनी सोमी येतच सोम्याची वळख तांकां दिवन घेवन आपले मिसांव तो संपयता. वय आमी ह्या संवसारांत आसा, पयसबेन जिवन आसा. जुवां बावतिस्ता बरी देवान आमकां ह्या पयला क्रिस्ताची वळख जोडून घेवन तिची वळख आमी हेरांक कर दिवच्याक. त्या देखून जुवां बावतिस्ता बरी पयली आमी जेची वळख आमी जोडून घेवंक जाय आनी आमकां मेळिल्ली वळख जेजूची आमी हेरांक दिल्यार आमी जुवां बावतिस्ता बरी जेची वळख हेरांक कर दिल्यार बरी जाता. अशें करूंक आयच्या वांजेल आमकां हो संदेश दिवन आसा.